नमस्कार, हाँ दिनेश नायक। काल एक पत्रकार परिषद घेवन काय माझे आरोप केले। माझा फक्त इतलो इश्यू आशिल्लो की जी सावेऱ्या जी स्मशान भूमी आसा तिजी कमिटीचेर कोण कोण आसा, आयज मेरेन तेंच्यांनी हिशोब कित्याक दिवंक ना, आमकां हिशोब दिवचो, ह्या विशयाचेर आशिल्ली। हांवें कोणाकूच अशें म्हणूंक ना की काल एका लोकप्रतिनिधीन म्हजेर आरोप केलो की हांवें अफरातफर केल्या म्हटलां म्हणून। हांवें त्या व्हिडियोन अफरातफर केल्या खंयच म्हणूंक ना, कमिटीनूय केल्या म्हणूंक ना, पंचायतीनूय केला म्हणूंक ना। तो मुद्दम आतां हेच्यान फुडें तुमकां हो व्हिडियो दाखोवचो। दुसरी गजाल म्हटल्यार तो व्हिडियो हांवें करून माय टीव्ही ह्या सोशल मिडियाचेर घातलेलो। हेजेर घातल्या उपरांत तो तेंच्यांनी डिलीट केलो। कित्याक केलो म्हाका खबर ना, कारण तितून कितें वायट आशिल्लें तें। कारण जेन्ना हो जेन्ना आयज जेन्ना हांवें एक न्यूज पळयली, त्याच हेजेर व्हिडियो पळयलो, तेन्ना म्हाका दिसून येयलें की हांव खंय तरी सत्य आसा। कारण हांवें कोणाचेरूच कसलोच आरोप करूंक ना, जाल्यार म्हाजेर हे आरोप कित्याक? दुसरी गजाल म्हटलें तेंच्यांनी की हांव खंय सावयवेरेचें नांव पिड्ड्यार करतां। कशें? जर जें कितें घडलां, 5-6 वर्सां जाली कमिटी चेंज जायना, कोणा कडेन हिशोब ना, 2000 केल्ले, जर कोणाकूय थंय जर मसंडेन जर घालतलो जाल्यार तेणें 2000 भरचे म्हणून केल्ले। दोनाचे अडेज कोणाक सांगून केले? पंचायतीक काय खबर ना म्हणटा। अडेजाचे 3000 कोणाक सांगून केले? हेजीं आन्सरां मागलेलीं हांवें, हेजीं आन्सरां म्हाका मेळ्ळींच ना। ती गजाल सोड। आतां ते म्हणटा की पंचायतीन येवन कोणाक हिशोब आसा तो पळोवचो, येवन पळोवचो हिशोब, पूण ग्रामसभा घेयात, कारण ती कमिटी ग्रामसभेक जाल्ली। इतलेंच मागता। दुसरी गजाल म्हटल्यार ह्या विशयाचेर उलोवपा खातीर हांव पंचायतीन गेलो। पंचायतीन वचून सरपंचाक विचारलें की हें कशें कितें प्रकरण, तो व्हिडियो करच्या पयलीं। तर सरपंचान सरळ सरळ सांगलें की आपल्या हेच्या बाबतीन कांय खबर ना, हेचे पंचायती कडेन कांयच येणें देणें ना। हांवें म्हणलें तरी आसतना पळयात, म्हणजे कितें तरी प्रूफ आसतलो। तर तेंच्यांनी म्हाका सांगलें कितेंच तें हेच्या हेतून ना। सो आतां 7 वर्सां जालीं, कोण कमिटीचेर आसा कांय खबर ना, कोणाक कांय कांयच खबर ना। हांव कोणाक म्हणून विचारतलो? म्हाका एक हो व्हिडियो काडून घातले उपरांत म्हाका आशा आशिल्ली की कोणी तरी येतलो हेचेर आन्सर करपाक, नाल्यार हांव कोणा कडेन वचपाचो आसलो? हांव जर एका मनशा कडेन गेल्लो तो म्हाका गाडी मारपाक आशिल्लो की तूं म्हाजे कडेन कितें येयला काय म्हणून। आयज जेन्ना हांवें तो व्हिडियो काडलो तेन्ना सगळे जाण जागे येयले। ओके, दुसरी गजाल, सरपंच म्हणटा की आपल्या कडेन तेजे बाबतीन कांयच ना। सरपंचाक जर तेजे बाबतीन कांय ना जाल्यार एका मनशान थंय म्हटलें, प्रेसाक आशिल्लो थंय, की हेजो जे काम बी आसा, म्हणजे जर कितें मोडलें तोडलें जाल्यार हेजें काम पंचायतीन पळोवपाचें, अशें ऑलरेडी पंचायती कडेन आसा म्हणून, जाल्यार सरपंचाक कित्याक खबर ना? सरपंच जिकोन येतय फक्त खुर्चेरूच बसून आसा? सरपंचान म्हाका सरळ सांगलें, त्या दिसा सेक्रेटरी आशिल्लो तेज्या फुडें। सरपंचान जर अशें सांगूं ना कितें जाल्यार सरपंचान आमची जो ग्रामदेव आसा अनन ताका स्मरून सांगचें की आपणान अशें सांगूं ना म्हणून। तिसरी गजाल, हांवें हिशोब मागलो कमिटी कडेन जाल्यार कमिटीन नांव पिड्ड्यार जाता म्हटलें। हांवें कशें कमिटीचें नांव पिड्ड्यार केलें? हिशोब मागल्यार नांव पिड्ड्यार जाता कशें? म्हाका कांय खबर ना। तिसरी गजाल, हांव फास्ट फास्ट उलयतलो कारण म्हाका तेंच्या सारकिल्लो मोठो व्हिडियो करून घालपाचो ना। तेणें म्हटलें की दिनेश नायक सावयवेऱ्यां एकलोच गा म्हणून, तो सगळें सावयवेऱ्यां म्हणजे तो गा म्हणून कोणें सांगलें? जर तुका जर दिसता की सावयवेऱ्यां म्हणून दिनेश जाल्यार तूं धर, अशें धरूं येता तुवें, कारण हांवें तुमचे कडेन मागलेलो फक्त हिशोब, जर तुमी म्हाजेर हे आरोप केले, बरें काम केलां म्हणून जर हिशोब मागला हांवें, कारण तुमी म्हटलां तितून की तेंच्यांनी 5 वर्सां जालीं 6 वर्सां जालीं बरें काम केलां, बरें काम केलांत म्हणून हिशोब मागला, हांवें कितें मागलां? आनी कांयच मागूं ना न्हू। तशेंच तेन्ना एक तेन्नाच्या सरपंचान म्हटलां ते हेका की जेन्ना ही कमिटी आसा ती कमिटी जो सरपंच आसा तेज्या अंडर आसपाक जाय, जाल्यार हें कित्याक हेजो प्रोसेस कित्याक जालो ना? जेन्ना तूं जेन्ना सरपंच म्हणून त्या खुर्चेर बसलो तेन्ना ह्यो फायली तुवें वचून कित्याक पळयलो ना? तुवें म्हाका सरळ सरळ आन्सर कित्याक केलें की आपल्याक खबर ना म्हणून? कितें आयज सोशल मिडिया खूब फुडें पावल्ली आसा, तशेंच
आयज पयलींचो लोक ना, आयज सगळे लोक शिकलेले आसात, सगळ्यांक खबर आसा की कितें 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 केल्यार कितें जाता तें. आयज ऑफिसांनी जर वयतलो जाल्यार पांच पांच स स पावटी मारूंक रावचें पडटा, त्योय बी लायनीक रावन. सो हे माध्यम सामके इजी जाल्ले आसात, कारण सगळ्यांक ह्या माध्यमांतल्यान कळटा. हांव बाकीच्यांचे कोणाक ब्लेम करिना, कारण सरपंचाकूच जर हितूंतलें कांय खबर ना जाल्यार बाकीच्यांक ब्लेम करून कितें फायदो. की पयलींचो सरपंच सांगता की हे सगळे कमिटीचे आसा ते पंचायती कडेन सगळें आसा, हे सरपंचाक खबर ना, ही म्हाजी चूक न्हू, आमच्या ग्रामस्थांची चूक न्हू. म्हाजे सावयवेरेचे लोक आसा ते प्रामाणीक आसा आनी स्वाभिमानी आसा, तांकां हिशोब जाय. तुमी ग्रामसभा घेया आनी हो हिशोब मांडा, कारण ही ग्रामसभेक जाल्ली. ग्रामसभेक जेन्ना येदो व्हडलो इश्यू जेन्ना जाता, हेजी व्हडली कमिटी जेन्ना जाता, तेन्ना हो ग्रामसभेक तुमी दाखयात. तुमी थंय पांच स जाण जमोवन थंय तुमी कितें करूंक सोदता, हिशोब आसा म्हणून कितें करूंक सोदता तें म्हाका कांय कळोंक ना. सो हांव सरपंचा कडेन मागतां की बेगींतल्या बेगीन ग्रामसभा घेवची कितें. सपोज जर ग्रामसभा घेवपाक जर कितें प्रॉब्लेम आसात, गांवच्या लोकांच्यो सायनी जाय कितें जाय जाल्यार त्यो हांव घेवन दितां. जर गांवचें जर बरें जाता जाल्यार हांव सदांच गांवच्या लोकां वांगडा आसतलो, तुमच्या वांगडा पंचायती वांगडा आसतलो. जर पंचायत वायट काम करता जाल्यार हांव तेज्या अगेन्स्ट आवाज काडटलोच कितें, कारण म्हाजेर जे काल आरोप जाल्या ते बेबुन्याद आरोप आसा. त्या आरोपांनी जायते म्हाजेर म्हटलेले आसात की हांवें अशें म्हटलें, हांवें तशें म्हटलें. हांव क्लियर कट फुड्याचो आतां व्हिडियो तुमकां दिसतलो, तितूंत क्लियर कट आसा की हो व्हिडियो हांवें असो असो घातलेलो. हांवें सोशल मिडियाचेरूय घातला, फेसबुकाचेरूय घातलेले, वॉट्सॅपाचेरूय स्टेटस घातलेले. तुमचे कडेन ते एक वेळ स्क्रीनशॉट मारून आसतले कितें ते तुमी दाखया, कारण म्हाजें जें कितें मत आसा जो वेळ म्हाका हिशोब मेळना. पंचायती कडेन गेल्यार पंचायत तोंड करता धापता कितें, जाल्यार हांवें वचपाक तरी कोणा कडेन हें करचें पडलें ना. जेन्ना हें केलां म्हूण हें सगळें जाग्यार येयलें ना जाल्यार हें सरपंच हांव सांगता हें जाग्यार येवचें नाशिल्लें. तुमी तुमचो वेळ काडून ती प्रेस घेतली, म्हाकाय कांय तरी गजाली तुमच्यो कळ्यो म्हूण तुकाय देव बरें करूं म्हणटात. आमी आतां पळयलें की पयर आमी असोच एक इश्यू घेतलेलो, हांव दिनेश नायक, की जी आमची स्मशान भुमी आसा सावयवेऱ्या तिची कमिटी कितेंच काम करिना कितें, कारण आमी तें दार पळयलें, दार मोडलेलें आसात, लांकडां भायर तशाक तशी भिजता कितें, आनी हांगासर कितलींशींच मरणां जाता. आनी भितर आमी जर पळयलें जाल्यार सगळ्याक तण वाडलेलें. जर कोण हांगासर मरण करपाक जर एक बॉडी जर कोण घेवन येता जाल्यार ताका स्वता आपल्याक कोयतेन तें निवळ करून ताका थंय जागो करून ताका थंय घालचो पडटालो कितें. सो सरावंडींग फूल तण आशिल्लें. हांवें पयर एक फेसबुकाचेर ते फोटो मारून एक बारीकसो व्हिडियो करून फेसबुकाचेर घातलेलो. तेज्या उपरांत तेणें आमकां सांगलें की एक असो मनीस आसा जेणें हें सगळें निवळ करून घेतलें, आनी तेणें सांगलें की आपलें नांव सांगूं नाका कितें. सो तेजें खरें देव बरें करूं म्हणटा. हांव कमिटी कडेन मागतां की आजून जागी जावची, कारण हांगा लांकडां भिजता, तें दार मोडलेलें आसात. अशीच ही कमिटी जवळ जवळ स सात वर्सां सुमार जायत येयली, ही कमिटी आजून मेरेन तशाक तशीच आसा. कमिटी चेंज जायना, कांय जायना. सो आमी जर पंचायतीक जर विचारलें की बाबा ते स्लीप जी दिता ते स्लिपीचेर वेरे वागुर्मे पंचायत म्हणून नांव आसा कितें, सो तुमकां हेजेर कितें आसा, तर पंचायतीन सरळ सांगलें की आमी हितून मात सुद्दां इनवॉल्व ना. पुणून खरें म्हटल्यार ही जी कमिटी ठरलेली तेन्ना विनय नायक म्हूण सरपंच आशिल्लो वेरे वागुर्मे पंचायतीचो, तेन्ना तेणें ही कमिटी ठरयल्ली. आनी कमिटी काडून की आबा बरें जावचें, लोकांक सवाय मेळचें आनी बरें मेळचें म्हूण, ह्या खातीर तेन्ना आमी 2000 तिचो मूल दवरलेलो, जे 2000 भरपाचे आनी सगळें सामान हांगासर मेळटलें. पूण कोणाकूच कळनासतना तिचे 2500 जाले, 2500 3000 जाले, फाल्यां सगळे 5 जातले, 10 जातले. पूण आमी कित्याक केल्लें हें गांवच्या लोकांनी मेळून, की कोणाक तरी तें बऱ्याक पडचें, बऱ्याक मेळचें, आनी जर कोणा कडेन जर जायना ते पयशे दिवपाक जाल्यार ते कमिटीन डिसिजन घेवपाक जाय की बाबा आमी नाका आसूं, आमी ताका आमी फ्री दिवचे कितें. आतां इतलीं वर्सां जालीं की कमिटीन एक मिटींग घेवची आनी आमकां तो हिशोब दिवचो की बाबा कितले पयशे जाल्यात, खंयच्यान लांकडां हाडल्यात, ह्यो सगळ्यो रिसिटी हें सगळें एक करून घेवचें आनी एक मिटींग घेवची गांवच्या लोकां बरोबर. आनी हो जो कितें प्रश्न आसा तो सॉल्व करचो, इजिली गजाल आसा ही. तुमी ही कमिटी कित्याक उडोवंक सोदिना आनी कित्याक तुमी चेंज करिना कमिटी, होय लोकांच्या मोठ्यान मोठो दुबाव आसा लोकांच्या मनान. सो हो जो दुबाव जो लोकांच्या मनान भरला तो तुमी पयस करचो. देव बरें करूं.